डिसिजन कितें जाला आता म्हणून जे कितें जालां न्हू जेन्ना पळय ते लोकांनी म्हाका पळय घरा कडेन ते येवन आमगेर म्हाका तेणी मिटिंगेक आपयलो न्हू आनी तेणी म्हाका ते डिमांड दिले ते डिमांड घेवन हांवें सीएमा कडेन दिलेले आहा सीएमान आमच्या हुजरात ताका इंस्ट्रक्शन दिले ताका TCPक हें कर म्हण ताका डायरेक्शन दी आनी ते बंद कर म्हण आनी अशें डिसिजन दिलेलें आहा काल तिका सर हांवें व्हिडियो पळयला की तेजें काम चालू आसलें तें काम कशें अशें बंद पडोंक जाय आतां हांव ती खबर घेतलो कितें कोता पळय आनी तें काम जर बंद ना जाल्यार तें बंद करूंक लायतलो दुसरी खबर म्हणटा ते युनिटी मॉलाचेर अजुनूय लोकांचो हें चलता विशयाचेर एजिटेशन अजुनूय चालू आसा सो तेंचें कितें जालां न्हू म्हाज्या दिसता तेंकां बरोवन जाय पडटा म्हाज्या दिसता सीएमान जेन्ना पळय तिका सांगलां न्हू सीएम 100% आपणाचें भट धरतलो हें म्हाका गॅरंटी आहा आनी तेंच्या डिमांड कितें आहा न्हू तें चलता जातलें आनी दुसरी लास्ट म्हणटा पळय ते आयज तुमचो नॅशनल प्रेसिडेंट येयलो आसा 2027च्या असेंब्ली इलेक्शनाचेर उलयता सांताक्रूज मतदारसंघान BJP येतली तिका तुवें पळयलां जिल्हा इलेक्शन कितें जालां न्ही जिल्हा इलेक्शनाक सद्याक आमी उमेश चिंबला 2900 लीड आहा सांताक्रुजान आमी 2900 काँग्रेस लीड आहा आनी BJP सेकंड आहा आनी आजी थर्ड आहा कित्याक काम आजी कितें जाता सांताक्रुजचो एक पंचायत लागता सेकंड 3 पंचायत लागता गमलें न्हू आनी जालां कितें हें तूं कॅल्क्युलेशन पळयशी जाल्यार सांताक्रूज आमचे पर्सेंटेज 2 आसा BJP लीड सो तुका कांय प्रॉब्लम ना ना म्हाका दिसना कितें प्रॉब्लम आसतली आनी आमची कामां चालूच आहा मेन इम्पॉर्टंट जाली कामां म्हाका जाय लोकांची कामां जालेली लोकांक घरा बी दिवन सगळीं कामां केल्लीं सीएमाचें फूल कॉपरेशन आमचें करतलें थँक्यू पळय सीएम आतां इन्शुरन्स पळय दिला न्हू तेजेर म्हाका विश्वास आसा आनी सीएमान सांगलां पळय तशें जातलें सर तुम्ही त्यांच्याकडे उलयतले बी की ते एज्युकेशन करता ते फाटी घेवचो बी म्हणून पळय तेंचें उलोवप सीएमा कडेन चालू जाल्लें न्हू ताका सीएम बरे भशेन हँडल करतलो पूण सर ते म्हणटा की टुरिजमान जे लेटर दिला ते नाका म्हणटा पळय आतां सीएमा कडेन उलोवन तें करूंक जाय बरें भशेन आनी सीएम तेजें सोंपलें करतलो एक फावट तेणें पळय सांगलें न्हू की आपूण शिफ्ट करतलो न्हू तें 100% तो करतलो